सच्चे गुरुवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी ती गर्भेस जाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम पसत विनंती कर क्रिस्ताच्या पसण्याक आमी पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे दयेन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आणि आमकां ताळ्या पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आमच्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सर्वात आमेन. 70 आणि 100 दिसाची एक भासुणी जावन आसा. जाकोबाच्या पत्रान 22:4 उडी 10 जेम्स चॅप्टर 4:10 सोम्या समोर तुमकांच खालती करा. आज ही भासोवणी सोम्या समोर आमकांच खालती करूंक आमकां आपणे दिते आसा आनी तो तुमकां वोस उबारतलो आनी तो तुमकां वोस उबारतलो. आज स्नानीक जुवांच्या जल्माच्या दिसाची परब जावन आसा. आज स्नानीक जुवांच्या विशयान आमकां भोव आपुरबायेन कळीत आसा. प्रत्येक तरांत आज अर्घा दिवया ह्या स्नानीक जुवांच्या फेस्ताच्या भाग्यवंत फेस्ताच्या संदर्भी देव आमकां खालतो करून दी आनी तसो देव आमकां वस उबारतलो. एकडे आमचे दोळे धांपया. हो सनवाराचो दीस खालतेपणी जियोंक तो देव म्हाका आनी तुका आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. एलिझाबेथ उत्तर प्रायचीर गर्भेस जाली आनी तिणें चरक्या भुरग्याक जन्म दिलो. ताचें नांव दवरलें की जुवांव. आज एक कडेन नियाळ करया. जुवांव खालतो जालो, देवा समोर वर्तो जावन पावलो. आज म्हाका आनी तुका स्नानीक जुवांव एक देख दिला खालतेपणाची. आयच्या दिसांत त्या देवाक अर्घा दिवया, वाकणया आनी दिनवास या. कित्याक हर एक दिसा वस उबारतलो तोच आमच्या जिवितांत जावन आसा. अर्घा तुका बापा, अर्घा तुका जेजू, अर्घा तुका पवित्र आत्म्या. म्हज्या मोगाच्या न्हू, आज भगवंत स्नानीक जुवांची जल्मा दिसाची परब जावन आसा. जॉन चॅप्टर 1:29 केदाळे आराधना म्हणजे आराधनेचे पयलो पावंडो म्हाका उतार भोव अपुरबाय जावची गे. स्नानीक जुवांव ते आसल्या लोकांक सैनिकांक सांगता की पळया दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीन येतल्या जेजू पळोवन
जुवावन म्हणलें पळया ही देवाची शेळी, ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. जेजूक पळोवन जुवांव म्हणटा, जुवांव लागीं सगळो लोक येते आसात, स्नानीक जुवांव स्नान दिते आसा, स्नानीक जावन घट्ट थंय रावयेत आसले. कितें हांवें बागवाची हांव पयलो येयल्लो, लोक पुरो म्हाका वळखतात, लोक पुरो म्हजे लागीं येतात, प्रावादी म्हणटात, सांत म्हणटात आनी कितें म्हणटात, जायते चिंत येत आसले. हांगा म्हणटा की पळया प्रत्येक तरान जॉन चॅप्टर 1:22 आमी एगडी वाचच्या, 22 एगडी वाचच्या आमी. ते म्हणाले तर तू कोण म्हण आमकां सांग, आमकां धाडलेल्यांक आमी पाटी जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशान तू कितें म्हणटाय? जुवांव तांकां इसाया तुज्या विशान तू कितें म्हणटाय, तू कितें म्हणटाय? जुवांव तांकां इसाया प्रवाद्याच्या उतरांची जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा, सोम्याची वाट नीट करा, म्हूण अरण्यांत बोब मारतल्यांचो ताळो हांव. अरण्यांत बोब मारतल्यांचो ताळो हांव जावन सोम्याची वाट नीट करा, अरण्य बोब मारचो ताळो मात्र हांव एक ताळो, ताचो स्थान घेवंक म्हज्यान जायना. हांवें केदाळे म्हणचे हांगा प्रकाश न्हय, येवकरिस्तांतलो चिसवान देवा चिवता. हांव फाल्यां म्हजे वावरा पाटी वचूंक पुरो, युट्यूबान कांय आसना जावं पुरो. उतार देवाचे तुमच्या काळजांत, तुमच्या मनांत, तुमच्या जिवितांत ते रोंबोन आसूंक जाय. येवकरिस्तांतलो चिसू तूं अमेरिका गेलेले आसता, थंय तबरनाकलांत जावं फ्रॉम आफ्रिका गेले आसता, खंयचे सुवाते गेले आसता, जेजूक आमच्या जिवितान वयर उबारूंक जाय, मनशांक न्ही. रोमन चॅप्टर 1:25 म्हणटा की रसनारा बदलेक रसनेक तुम्ही आराधन करनाका, स्थानीक जुवांवची देख घेतली वयसला. स्थानीक जुवांव म्हणटा की पळया जेजू म्हज्या जिवितान वर्तो जावन आसा, हांव कांयच न्ही. पळया म्हणटा की स्थानीक जुवांव आपुरबायन आमकां त्या सुवातेर म्हणटा की जॉन चॅप्टर 3:30 पळया, जॉन चॅप्टर 3:30. तो वाडत वसाचे ल्हान ल्हान जायतेचे. वर्स 20 नावताना एगडी वाची. 29 हांव जाची वळख तो होरेत, सरशीन आसा तो थेडूंक. होरेत असो ताळो ऐकून वर्तो संतोष भोगता, असलो भरपूर संतोष आता मोसो. आता भरपूर संतोष होरेत तो जावन आसा, होरेत असो ताळो ऐकून हांव संतोष भोगता. मुखार म्हणटा की तो वाडत वसाचे हांवें ल्हान जायत सकयल देवाचे. जेजून म्हजे जिवितान वाडोवंक जाय. आज जायते पटी आमी सकयल पडूंक कारण म्हण आमी वाडते आसा, जेजू आमच्या जिवितान वाडना. आज जेजूची साक्षीदार जाया. स्थानीक जुवांवच्या जिवितान पळया कांयच खायनातलो, मोव आनी खाली रानमाट सुवाते तो कितें खातालो तितलेंच जावन आसा. म्हज्या मोगाच्या प्राचिताचे जिवीत ताणें आदारलें. लोकांक म्हणलो पाताक क्रडा, पश्चाताप करा, नवे जिविताक येया. आनी जॉन 1:29 म्हणटा ही देवाची शेळी. जेजूक पळोवन म्हणटा ही देवाची शेळी. हर एक दिसा हर एक घडये जेजूची वाट स्थानीक जुवांव तयार केली. आनी जेजूची विशांत लोकांक तो सांगी लागलो. आपणाच्या विशांत ताणें कांयच म्हणूंक ना. आज आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचेर जेजू वाडोवंक जाय. राग वाडचो न्ही, द्वेष वाडचो न्ही, मोसोर वाडचो न्ही. जायते पटी आमी पटी उलयल्यार तूं खंय काम करताय, सुमारे 20-25 मिनटां हिस्ट्रीत आमचें आसा. हांव इतलें शिकलां, हांव अशें केलां, हांवें अशें केलां, हांवें अशें केलां, हांवें अशें केलां, हांवें अशें केलां. एक दीस एकूटा म्हाका मेळोंक आयलें आनी म्हणा लागलें की हांवें इतलेंच विचारलें तुमचें नांव कितें? घोव बायल पूत. घोवान आपलें नांव सांगलें, बायल्यान आपलें पुतान आपलें नांव सांगलें. मागीर ह्या कुटुंबान आपल्या पुता विशयान सांगलें की 25 मिनिट्स म्हजो पूत तशें इतलें शिकला, हायर शिकला, तशें केलां, अशें केलां, अशें केलां, तशें केलां. 25 मिनिट्स. लास्ट 25 मिनिट्सांनी विचारलें तर हांगा कित्याक आयल्यात? काम ना. हांवें विचारलें 25 मिनिट्स तुज्या भुरग्याचे बायोडाटा सगळें तुवें सांगलें. 25 मिनिट्सान 1 मिनिट म्हणी तुज्या देवान तुज्या पुताच्या जिवितान येदे व्हडलें अजाप केला, इतलें बरें शिकाप दिलां, इतली बरी जाणवाय दिलां, इतलें सगळें देवान तुमकां दिलां. ते तालेंता विशयी तुमी सांगल्यात गी ना? म्हज्या
आज आमची आयडेंटिटी आमी कितले बटी दिवंक तयार आसा सोम्यान आमची जिवितान कितें केलां ती आयडेंटिटी आमी केदाळाच दिवंक तयार ना स्थानीक स्वान तशें करूं ना स्थानीक स्व म्हणटा की जेजू वाडत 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 वयरचे हांवें सकला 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 रावूंक जाय जेन्ना जेजू म्हज्या आनी तुज्या जिवितान वाडोवन वाडोवन वयर येता जाल्यार जेजूची आयडेंटिफिकेशन आमी हेरांक दिता जाल्यार खंडीत जावन तो जेजू तुकाय वयर काडटा सिर्फ जेजूचेर फोकस दवर जेजूचेर वयर काड जेजूक दी हेरांक जेजू तुज्या जिवितान कितें केलां दुसऱ्यांक सांग आमच्याच विशयांत आज आमी हांगा आसा जाल्यार ती ताची मांडावळ आज बऱ्या घरांत तूं रावते जाल्यार ते ताचो दैवीक हात तुजेर आसलो आज बरो घोव बरे बायल बरी भुरगीं तुका मेळ्ळा जाल्यार ती देवाची कृपा आनी मांडावळ जावन आसा त्या खातीर आज स्थानीक स्वांच्या आज जल्माच्या ह्या परबेच्या दिसा आमकां आमी सुमेच्या हातान दिवया प्रत्येक तरा म्हणटा की जाकोबाच्या पत्रांत 22:4 ओळी 6 आनी 7 एकडे पळया पूण तो दिता कृपा आनी वर्ती ह्या पासून पवित्र पुस्तकेस म्हणला देव गरव्यांक मुखार रावता पूण खालत्यांक कृपा दिता वर्स 7 देखून देवाक तुमी खालसया देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तान फळटलो देवाक तुमी खालसया देवाक तुमी खालसया सोवयाक न्ही वायट वोंदोण्याक वायट बंदकाणीक न्ही देवाक पवित्रपणाक आमी खालसया आनी देवसराक आड रावया आनी तो तुमचे तान फळाफळ घेतालो आज आपूर भायर आमकां जाकोबाच्या पत्रान म्हणटा आज आमकां वर्तो करतलो तो जेजू आमच्या सांगात आसा केदळा ताका वयर उबारया ताका वयर उबारया तो तुकाय एक दीस वर्ते करतलो आज तर कितेंय उलोवंक जाय जेजूचें नांव मोदें घाल जेजून म्हाका कुटाम दिला जेजून म्हाका बरें केलां तूं कसो आसाय म्हणला तक्षण म्हण जेजूच्या नांवान हांव बरो आसा जेजूचें नांव बरो आसा केदार प्रेज द लॉर्ड देवाक अर्घा दी देवाक स्तुती कर न्ही केदार निरासपणा शब्दां आसा आसा जेजूच्या नांवान हांव बरो आसा जेजूच्या नांवान म्हजें कुटाम बरें आसा जेजूच्या नांवान आज हांव बरी आसा तसो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरोवन दी एक घडी आमचे थोडे धांप्या अर्घा दिव्या त्या सोम्याक ह्या गायनाद्वारे आनी हांगाची 2 टेस्टमनी आमी आयकुया सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नावा कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नावडता ए सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नावा कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नावडता ए सोम्या वडवी तुझी गाता सुगी संसार तुवें रसय फुलां फोळांनी नेटय विविध रसना मदलो मनशा उंचबारलोय तुझ्या सारक्या रुपीत केलय तुका नांव वाडटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नावा कळटा तुझो मोगनी आटा तुका हरसीता ए धन्या तुका नांव वाडटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जन्म दिवन वागले जीवन पावन केले तुका नांव वाडटा ए सोम्या वडवी तुझी गाता
आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता तुझे नावा कट्टा तुझो मोगनी आटा तुका हरसिता ये धन्या तुका नाव वाढता ये सोम्या वडवी तुझी गाता. प्रेज द लॉर्ड. हांव चिकमंगळूरतल्यान उलोवन आसा. म्हाका इंटरनल एलर्जी आसले एक लास्ट डिसेंबर 2022 डिसेंबरात हांव न्हू एप्रिला म्हणसर म्हाका मस्त एलर्जी आसले. सो कितले वखत केल्यार म्हजी एलर्जी रावनासले. एक दीस सांजेर मस्त एलर्जी जावन म्हाका राती एमर्जन्सी वॉर्डाक शिफ्ट केले. तेय म्हजी एलर्जी उणें जाय एलर्जी कित्याक उणें जायना म्हळ्यार मे बी शुगर आसूंक पुरो म्हणून डॉक्टरान मेन्शन करून म्हाका शुगर टेस्ट करूंक दिल्लें. म्हाका आनीक 22 इयर्स. सो इतले ल्हान प्रायर शुगर आसूंक पुरो म्हणलें एक आयकून म्हज्या आवयक आनी म्हज्या फॅमिलीक सगळ्यांक मस्त टेंशन जालें. म्हज्या आवय भायल्या गांवांत आसा. सो हांवें ते विशय सांगलेंत. म्हज्या आवयन 3 दीस सोड नासतना देवाचें उतर रिपीट कर म्हज्या खातीर मागलें. आनी 3rd डे हांव डॉक्टरा कडेन वचून रिपोर्ट दाखयतना डॉक्टरान म्हणलें कांय टेंशन करचें बरी ना, शुगर आनी कांय ना, नॉर्मल आसा म्हूण सांगलें. म्हाका ल्हानपणान मस्त पिडा शिडा आसली. हर एक पिडा शिड्यान म्हाका देवान राखून हाडला. हांवें देवाक म्हज्या आवयतावन आनी म्हज्या सर्व कुटुंबातावन हांव देवाक अर्घा दिवंक आशेता. थँक्यू जीजस. हांव रिशल मंगळूरांतल्यान उलयतां. हांवें म्हज्या देवेच्या परिक्षेक बरे फलितांश घेवंक डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी म्हाका ब्रदरान Psalm 30 verse 10 आनी Psalm 86 verse 3 दिल्लें. आनी हें हांव सदांय म्हज्या मागण्यांत म्हणटलीं. आनी म्हाका आतां बरें अंक फावो जाला. ह्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. पास बसून यो आम्ही जण एकले सांगता म्हणून उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आम्ही ऐकूया. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आधी हांव जाप दितलो, ती उलो आसतना हांव आयकतलो. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक घरचे वतात तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो परवसो सदांकाळ व्यर्थ जावचो ना. Isaiah chapter 49 verse 15. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळा विसरात गाय, आपल्या कुशवेच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यारी हांव तुका विसरचो ना. Psalm chapter 37 verse 4. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद, तुझे काळीज अतिरिक्ता ते तो तुका दितलो. Psalm chapter 115 verse 13. सर्वेस्परा भियोन चलतल्यांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानांचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव एरन. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. हांवें म्हजी 2nd PUCची रिजल्ट बरें येवंक देवा लागीं मागून आसलो. तशेंच डिवायन ग्रुपाच्यांनी दिल्ले देवाचें उतर सदां न्ही सकाळीं आनी सांजेर आमोरी वेळार रिपीट करनासलो. म्हाका 2nd PUCंत डिस्टिंक्शन फावो जाला. बऱ्यांतल्या बरे मार्क मेळ्ळ्या खातीर धन्य देवाक अर्घा दितां. अर्घा तुका सोम्या जिजू, होगलाप तुका सोम्या जिजू. हालेलुया हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव फ्लाविया उडपितावन म्हजे टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयले सुवातेर हांव जेजू काळजांतावन अर्घा दितां ताणें म्हज्या जिवितांत केल्ल्या उपकारा खातीर. पयले जावन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर्व सांद्यांक बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर. दुसरें जावन म्हज्या दुवेची डिलिव्हरी बऱ्यान जाली. कितेंच प्रॉब्लेम जायनासतना सगळें बऱ्या भशेन जाल्ल्या खातीर. तिसरें म्हजी धूव 2nd इयर BSc नर्सिंगाची 2nd टर्म एग्जामांत पास जाल्ल्या खातीर. चवथें जावन म्हजो नेव्ह्यू काहील 10th एग्जामांत बरी पर्सेंटेज येवन पास जाल्ल्या खातीर. इतले सर उपकारां म्हज्या जेजून म्हज्या जिवितांत केल्यांत. थँक्यू लॉर्ड. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. एडोर यू जीजस. तशेंच डिवायन मर्सी ग्रुपाच्या सर्व संद्या पासत हांव सदांच जेजू लागीं मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. एक घडी आमचे दोळ्यांत तापया.
मोगाळ इश्टा जेजू आज म्हज्या जिवितांत तुवें वाडोवंक जाय. म्हज्या जिवितांत तुवें दिसान दीस वाडोवंक जाय. म्हाका हर एक म्हजें उण्यापण अस्कत सकला पडोवंक जाय. सोम्या आज हांवें मागता आमचें उण्यापण आमची अस्कत काय तुजें आमकां उबारता. आयचो दीस तुवें आमकां फावो केलाय. आज स्नानीक सुवांची देख घेवन आज तुज्या मोगात एक सण जिवूंक आमकां आदार दी, बळ दी, कृपा दी. मोगाळ इश्टा जेजू आज आमी तुजे लागीं परत मागता. आज वळवळच्या कश्टान आसच्या मणिपुराच्या लोकां खातीर मागता. मागता रशिया आनी युक्रेना खातीर मागता. मागता कॅन्सरान कश्ट जाल्ल्या लोकां खातीर मागता. मागता आज किडनी डायलिसीस जावन आज कश्ट जाल्या तुज्या भुरग्यां खातीर मागता. मागता सोम्या हांतुरणार आसता गँग्रीन जाल्ल्या पिडा बरी जायना आज थकोन गेल्ल्या भाव भयणी खातीर मागता. मागता आमच्या तरणाट्यां खातीर मागता. मानसीक पिड्यान आसात, डिप्रेशन आसात, BP लो जावन कितले भुरगे आज कश्टान आसात. विंगड समस्येक वळख जाल्ल्या जण एकल्या कश्ट जाले मागता. सोम्या तुज्या रक्तान तांकां निताळ कर, आशिर्वादीत कर, बरी भलायकी तुज तांकां जोड दी म्हणून तुजेले परत मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आज भागी फेस्त तुमकां जण एकल्यांक भाग्यवन स्नानीक सुवांची दराळ आशिर्वादा आमच्या जण एकल्या जिवितांत देवून येवं दी. तो जेजू आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो आमी होली लँड टुरांत ऑगस्ट ग्रूप आसा अनाउन्स केला. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो येवच्या म्हयन्याच्या रितीरेविशेंत आमी अनाउन्स केला. दया नोट करया. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. मागया हर एक दिसा एकामेका खातीर. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या दोग चेरक्या भुरग्यांची टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. म्हजे दोग चेरके भुरगे 12वींत शिकोन आशिल्ले आनी सुमार वर्सां हांव परगांवांत वावर करून आसा. आनी तांकां खेळांत भोव अभिरुची आशिल्ल्यान ते शिकपांत चड ध्यान दिनातले. साबार हांव महिलांत पयस जावन तांकां हमेशा फोन करून सांगतलीं की एग्जाम लागीं येता म्हणून, तर पण ते चड ध्यान दिनातले. अशें आसता. डिवायन मर्सीचे प्रेयर हांव 2 वर्सां हांव आयकून आसा. आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांवें सदनिती रिपीट करतलीं. तशेंच सक्रामेंताच्या आराधनाच्या टायमार हांव सदनिती मागून आशिल्लीं. अशें आसता. एग्जामाक 2 म्हयने आसतना म्हज्या चेडक्यांनी बऱ्या तरान शिकोवंक ध्यान दिलें आनी तांणी एग्जामू बऱ्या तरान बरोवन आतां रिजल्ट आयला. तांकां बऱ्यांतले बरे मार्क फावो जाल्यात. येदो व्हडलें अजाप केल्ल्या म्हज्या धन्या देवाक बाळका जेजूक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव ब्लिस आनी हांव गोवांतल्यान उलयतां. म्हाका रातची न्हीद पडनासली. आख्खी रात खोकली मारताली आनी हांव बोगोर दुयेंत पडटालें. तेन्ना म्हजे आंटी ब्रदर प्रकाश पेटिशन धाडलें आनी ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आनी रिपीट करीत रावली आनी आतां म्हजी खोकली जेजून गूण केल्या आनी हांव बरें आसा. इतलें व्हडलें अजाप केलें म्हजे दोनया देवा. हांव काळजांत दिनवासता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीच्या देवाचे आशीर्वाद मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Praise the Lord. I, Aneska Mendoza, living in Mumbai, Santa Cruz, would like to give a small testimony. First of all, I would like to thank Jesus Christ, Brother Prakash, and his team. Because of the word of God, I was able to write my exam confidently and I wasn't scared during my papers. I was too sick during my papers, but I wrote it very nicely and I scored 83. I had little confidence issue, but because of that word of God, repeatedly I said every day, and that helped me to write my exam nicely. In this, I would like to thank everyone. Praise the Lord. Thank you. Praise the Lord. Would like to give you testimonies for all the blessing Jesus has bestowed upon me and my family.
First, my daughter was suffering through stomachache for 2 weeks on and off, and by repeating the word of God, her stomach pain gradually disappeared. Second, my husband had toothache from 3 weeks and had undergone root canal, which was very painful. By repeating the word of God, his tooth is now completely healed and he's feeling better. My third testimony is my sister had to undergo a DNC procedure to treat an underlying condition, and her report has come normal and she is feeling much better now. My fourth testimony is for my cousin who was looking for a job for past couple of months and has now landed a good job. Thank you, Brother Prakash, and to the team for your continuous prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus.